अंदू भारतात जावपा आशिल्ल्या G20 राष्ट्र परिशदेची एक तरी कार्यावळ गोंयांत जातली. प्रधानमंत्र्या बरोबर दिल्ली जाल्या चर्चा. मोपाचें उक्तावण 15 ऑगस्टाक मुख्यमंत्री उलयलो. पर्रा जमीन भरावाचे केशीत मायकल आनी डिलायला आड FIR. Michael म्हणटा सुडाचें राजकारण, मंत्री कितें सोदता कळना. मंत्री म्हणटा 60 दिसांत कितें तें कळटलें. एनजीटीच्या अर्दी आड डेल्टीन कारावेलाक हायकोर्टात थाकाय ना. अर्दीक स्टे दिवंक हायकोर्टाचो न्हयकार. कारावेला सुप्रीम कोर्टात कसिनो फ्लॉटेलाक ना CRZ clearance. Kudchade Kakoda कोयराविलो प्लांटाचें उक्तावण गोंयच्या घटक राज्या दिसा. मंत्री म्हणटा प्लांट केपें, सांगें, काणकोण, धारबांदोडेच्या कोयराविल्याक. फोंड्या ओपा हिट अँड रन केशीत गाडी काबार. आदी गाडयेक मोखली, उपरांत पोलिसांच्या आंगार, निमाणे धारबांदोड्या झाडाक मोखली. गाडयेक उजो, ड्रायव्हराक लोकांनी पेटलो. सद्याची संवसारीक परिस्थिती पळयल्यार सरकारान केल्ली किरकोळ वीज दरवाड सारकी. फुडली 2-3 वर्सां वीज दर उरतले अशेंच मंत्री म्हणटा चुकना जावन दरवाड. प्रतापसिंग राणेक आजीव मंत्रिमंडळ दर्जाच्या प्रकरणात राणे पावलो कोर्टात. कोर्ट घेतलो तो निर्णय मान्य. राणे म्हणटा सरकारान दिला ताचो आग्रो ना. टुरिझमाचे NOC आदीच पोर्ट्स कॅप्टनाचे वॉटर स्पोर्ट्साक परवाने दिल्ल्यान कोफू जावा. आता आदी टुरिझमाची NOC सुदारणा करी मेरेन नवे वॉटर स्पोर्ट्साक परवानगी ना. प्रतापसिंग राणेच्या कॅबिनेट दर्जाच्या केशीची सुनावणी धुकल्ली बुधवारा 4 मायाक. ॲक्टिव्हिस्ट आदोगाद आयरिश रॉड्रिक्सान घाल्या केस. राणेचे कॅबिनेट स्टेटसाक आव्हान. काँग्रेस पार्टी संकटात. काठमांडू नाईट क्लबांत राहुल गांधी करता पार्टी. व्हिडिओ व्हायरल. भाजपाचे फंड काँग्रेस जारी करता खुलाशे. मडगांव पुलिसांची रेल्वे फ्लायओव्हर लागसरच्या जुगार अड्ड्याचेर धाड. 9 जाणांक धरले. 10 कंप्युटर आनी जुगाराचें सामान मेळोवन एकूण 2.29 हजाराचो माल जप्त. वजन मापांची निर्मिती, दुरुस्ती, कॅलिब्रेशन, डिलरशीप, लायसन रिन्युअल असल्या गजालींचेर फी 20 पट वाडोवपाचो वजन माप खात्याचो प्रस्ताव भौशीक सुचोवण्यांक उक्तो. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी टुरिझम मंत्री रोहन खंवटेचे हजेरेत गोवा टुरिझमाची ऑनलायन रजिस्ट्रेशन सेवा चालीक. टुरिझम उद्देग is of business. Chorla Ghat अवजड वाहनांक 4 ते 11 मे मेरेन बंद. 27 किलोमिटराचेर जातलो हॉटमिक्स रस्तो. हेवी व्हेकल अनमोड घाटावेल्यान डायवर्ट. कोट्यांचे प्रोजेक्ट बांदतात मात मेंटेनन्साचेर दुर्लक्ष. कला अकादमी विशीं आरोप राजकी. सुदिनाक मंत्रिमंडळाक घेतला ते मानवल्ले ना, कित्याक तो खंय वेल्यांक खबर. गोविंद हेडॉन. एप्रिलांतूय कालोराचे ल्हार, तापमान विक्रमी पावण्यार. कालोराच्या दुयेंसाविशीं लोकांचे जागृतायेक मार्गदर्शक तत्वां जारी करात, केंद्राची राज्यांक सुचोवणी. म्हापशा गिरी हायवे 2 ट्रक आनी पिकअपाचो एक्सिडंट. ट्रक वताले पेडणेच्यान पणजे, एकमेकांचेर ठोकली. फुडल्या ट्रकान मोखली माडार, माड जमनीर. सगळे बऱ्यान साल्वार. रमजानाच्या पवित्र म्हयन्या उपरांत रोजाचो उपास सोडून देशाबरोबर गोंयकार मुस्लिमांनी मनयली ईद उल फित्र. फातोडेर मशिदांनी ईदाचे नमाज, दर एकल्याक ईद मुबारक. कोविडाच्यो केशी वाडल्यो तरी ताका कोविड महामारीचे चवथे ल्हार म्हणू नजो. जिल्ल्याच्या पावण्यार भौगोलिक मर्यादीत केशीन वाड, ICMRन केले स्पश्ट. आयपीएलान मुंबय जाल्ल्या मॅचीन कोलकाता नायट रायडर्सान राजस्थान रॉयल्साक हारयले 6 विकेटींनी.